नमस्कार, येवकार तुमकां. सकाळच्यान आमी एक म्हत्वाच्या बातमेचे फॉलोअप्स तुमच्या मुखार घेवन येता. ते म्हणजे कोर्टान चोरी जाली. कोर्टान एविडन्स रूम आसा आणि त्या रुमान चोरी जाली. भायले वटेन पुलीस आसतना फाटल्या वटेन चोर घुसलो आणि चोरान एविडन्स रुमांतलें सामान घेवन गेले. आतां म्हणसर कळ्ळां की तो कॅश घेवन गेले. पूण एक्झॅक्ट कितें डिटेल्स ते जाणा जावन घेवपा खातीर आमचे बरोबर आसा आमचे चीफ रिपोर्टर केतन गोलतकर. केतन एक्झॅक्टली कितें चल्लां थंय आतां? आम्ही अगोदर सांगलेले की पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करता त्या प्रमाणे आता हांगासर आमचे नॉर्थ गोवाचे एसपी जे नितीन वलसाना आसा तेंच्यांनी हांगासर तेंचे कडेन अपडेट घेवन आमकां सांगलेलें आसा की तेंच्यांनी बायट दिल्ली आसा. बायट रन करच्या पयलीं आतां सद्य स्थितीन कितें आसा? म्हणजे थंय पुलीस आसा, हय. पंचनामो चल्ला, कितें जालां? पंचनामा त्यांचा ऑलमोस्ट त्यांनी सांगला की कंप्लीट जावपाक पावला आणि त्यांच्यानी इन्व्हेस्टिगेशन केला त्याप्रमाणे ते कितें म्हणटा की हांगासर जे चोरी करपी जो चोर आसा तो प्रायमा फेशिया तांकां दिसता की ताका हें सगळें खबर आसलें आनी तेणें रातच्या टायमार चोरी करूंक ना. ती इवनिंग टायम चोरी जाल्या. सीसीटीव्ही फुटेजीचेर तांकां थोडे मेळिल्ले आसा आनी तेंच्यांनी हेंय सांगलां की जी चोरी जाल्या जे नाजरी म्हणून तो सेक्शन आसता त्या हितून चोरी जाल्या ते सगळ्यो केस प्रॉपर्टीज आसा. केस प्रॉपर्टीज इन द सेन्स भांगर, पयशे. सो हे सगळे ते चोराक ऑलरेडी खबर आसले की हांगासर आसा म्हणून आनी तेंच्यांनी ते चोरीच्या इंटेन्शनानूच हांगासर चोरी केल्ली आसा. जे भांगर आसा ते सगळे काडपाक ह्याच इंटेन्शनान हांगासर चोरी केल्ली. ओके, सो चोर कोण तो आतां मेळपाची शक्यता आसा सीसीटीव्हीचेर. तेच्या पयलीं जशें केतनान सांगलें, आमी बायट रन करता. नितीन वाल्सन जे एसपी नॉर्थ आसा तांणी आमकां कितें सांगलें तें पळोवया. अपडेट क्या it seems there is a burglary which has happened in the court. We have some leads. Basically, it seems like somebody who is well versed with the functioning of the court is involved. There is no forced entry. And from the CCTV recordings we see it's like it is not happened in the night. It happened in the yesterday evening. So we think the suspect would have stayed back and he would have gone direct. He went directly to the place where these old case properties are kept. So that means the suspect was aware, the accused was aware ki where these properties will be lying. So and we are just evaluating how much is the loss and all. So we are registering that FIR. We have some leads. We are working on it. Already registered. What else? Files or gold or money? No. As of now, we are not. We are just seeing either it has to be ascertained. But what primary the target, it seems like it was the case property. So generally some money also becomes part of the case property. Gold ornaments also become part of the case property, and it is all stored as a case property. So we think like some money and gold ornaments would have been stored. Basically, Intention motive was to steal it. So we will see if there is any files also, but as of now we are doing fine, and if there is anything else, so it will be accused involved in making that we have the evidence so that the case goes. No, that we can't say now. As of now, we have called the crime team and all. So we have got some chance prints and all. But the accused's primary intention seems like to steal property, not any files. So if at all is there anything which is missing or something, we will see and we will include in our Regarding the security here at the building, will you be writing any authority for having a stronger security here? It's already very clear. There is a lapse on the part of the security which was manning the court complex. So I think the concerned department will take action. We will intimate that department. The room, is it penetrable? It's not robbery. Okay, it's basically a burglary which has happened. So it's a Nazir's room where the case properties are kept. So every case there will be a sealed envelope in which the case properties will be stocked and kept.
So in this particular case, there were 2 Almiras in which the case properties were there. He has used some I think screwdriver or something they used and broke open the Almira and taken the item. One interesting thing was like the notes are of different different so the old notes, जो मतलब 500 the 500 and all that has not been taken. So that he has tried to sort it out also. तो वो उसमें रखा है and बाकी जो valuable है that he has taken. So it almost points out the intention is to steal. Not case related. Not case related. The intention was to steal. तो CCTV में इसका कुछ दिया है? We are analyzing the CCTV footage and as soon as we get any updates. सर ये सीरियस नहीं है क्योंकि कोर्ट बहुत पहले से और डिस्प्यूट के गोल्ड भी रहते हैं वो सब. That actually we have to see. As of now, it is like the intention is to steal. In your particular case or anything is it has not come to our notice. The officers of the court and police officers are working together and we are actually ascertain what all the items which are lost and anything related to any particular case or something, then we will see if that is related to if the accused wanted to target on particular case or particular file. But as of now, it looks like it was like a plan to steal the old case properties which has got gold and some money. As of now, the CCTV there is only one person. We will see if there is another person. Complainant in this matter. The complainant. CJM has self-criminal complaint. We have registered an FIR. Okay. योकार तुमका परत एकदा तुम्ही पळयलें की नितीन वॉल्सन हांणी सांगले प्रमाणे क्लियर जाता की ही जी चोरी आसा तो कोण तरी नोन मनशानूच केल्ले आसा आणि हातून फक्त कॅश न्ही जाल्यार हातून भांगरूय आसता अशी गजाली आयकपाक येता. केतन ताजेरूय मातशें सांग आमकां. फक्त कॅशूच आसता तातून काय बाकीच्यो गजाली आसता? केस प्रॉपर्टी म्हणटा हेका केस प्रॉपर्टी इन द सेन्स ज्या केसीन जे तेंच्यांनी धरलेले असता ते भांगरूय आसूंक शकता ते कॅशूय आसूंक शकता. सो अशें एक सील पॅकेटान दवरलेले असता ते त्या प्रमाणे ते चोरान सगळे इन्व्हेस्टिगेशन करून मागीरूच हांगासर हात घातलेलो आसा. सो हितून भांगरूय आसूंक शकता. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा. सांज मेरेन तेंकां चोर ओके मदींच कट जालो की सांज म्हणसर चोर मेळपाची शक्यता आसा सीसीटीव्ही मेळपाक शकता अशें त्यांनी सांगला. हय इन्व्हेस्टिगेशन Okay. चालू आसा. सांज ते फायंड आउट करूंक शकता. फायंड आउट करू शकता. एक म्हणजे कितल्याचे भांगर वेले की कितल्याचे हे अजून म्हणसर ताणी सांगला काय ना अंडर इन्व्हेस्टिगेशन आसा म्हणून त्याने सांगला. सो जेन्ना मेळटले तेन्ना ते आमकां सांगू शकतले की एक्झॅक्टली कितें अमाउंट आसा आनी कशें कितें हें केलां तें. पूण मेन म्हटल्यार तेंच्यांनी ज्यो ओल्ड नोट्स आसा पास्टाच्यो त्यो बीन हांगाच दवरून गेल्या. न्यू ज्यो आसा जे तेंकां फायद्याचे तेच हांगासरल्यान ते चोरून घेवन गेल्या. डॉक्युमेंट्सांक कांयच हात लावंक ना. फक्त तेंच्यांनी ती केस प्रॉपर्टीज म्हणटा तेंकांच घातलेले. सो एक चोर आशिल्लो ग्रुप आशिल्लो कितें कळटा? एकटोच केला आतां पर्यंत तेंचे इन्व्हेस्टिगेशना प्रमाणे एकट्यानूच केल्ले आसा. सध्या तरी तेंचे सांगणे येत आसा की एकट्यानूच केल्ले आसा. सो सद्या स्थितीन आता थंय कितें आसा म्हणजे पुलीस बंदोबस्त वाडयलाच आसतलो पूण ताणें अशें डिसायड केला की आतां फाटल्या वटेनूय दवरतले पुलीस. हय ते ह्यान फुडें आमकां कळटलें. सेक्युरिटी बाबतींत तेणें कितें सांगलां की हांगासर सेक्युरिटी चड आसना बिकॉज तेंचे जितके कोर्ट टायमींग आसा त्या प्रमाणे हांगा चड सेक्युरिटी आसता. नाल्यार ते रातचे कोण 3 जाण हांगासर फक्त येवन वयता. ओके सो हांगा एक परमनंट गार्ड आसता पूण तोय नासता? परमनंट गार्ड आसता. तो फक्त हांगासर रावन वता कित्याक कोर्टाची प्रॉपर्टी मातशी चड व्हडली आसा. सो ते हांगासर वचून रोखडेच दुसरे कडेन वचून हांगासर रावंड मारीत आसता ते. सो हो जो चोर आसा तो ऑलरेडी भितर रावल्लो आसलो आनी तेणें सगळें चिंतून हें केल्लें आसा. सो चोर ऑलरेडी थंय सांजचो येवन रावलो सुशेगाद हांगासर आनी मागीर जेन्ना चान्स मेळ्ळो तेन्ना फाटल्यांतल्यान ते घेवन पळोवया तो. आणि चोर एक ते म्हणटा की चोर जो आसा पळय तो कोण तरी वळखीचोच आसूं शकता जाका ही सगळी माहिती आसता म्हणटा ते. ओके आणि तिसरी आनी म्हत्वाची गजाल म्हणजे गार्ड आशिल्लो फुडल्या वटेन आनी गार्डाक कांयच कळुना की एक्झॅक्टली कितें जालें. फुडें गार्ड आसलो तेका तर अजून तो सांगता की आपल्याक कांय खबर ना फाटीं कितें जालें तें.
आणि एक गोष्ट अशी की जे एडवोकेट्स आसा तेंच्यो केसी आहा ते अजूनही येवन वयता, तांकां अजूनही खबर ना, तांकां सांगला की तुमचे डेट्स फुडें धुकल्ल्या आनी सो तुमकां हांगासर एंटर करूंक मेळना. सो भायल्या भायर एडवोकेट येता आनी ते वयता तुमचे केसी. सो कितले दीस म्हणसर हाचो इम्पॅक्ट जावंक शकता केसींचेर? म्हाका दिसता तेंच्यांनी 1-2 दिसांक फुडें धुकल्ल्या. ह्या 2 दिसाक तेंचे जे इन्व्हेस्टिगेशन आहा पुलिसांचे ते पुलीस इन्व्हेस्टिगेट करतले. हांगासरले तेंच्यांनी सांगलेल्या प्रमाणे एसपीन आमकां इन्फॉर्मेशन दिल्या प्रमाणे सीजीएम म्हणून कोण आसा तेंच्यांनी केस फायल केल्या आनी ती ऑलरेडी रेजिस्टर जाल्ली आसा पणजे पुलीस स्टेशन. ओके, सो केस रजिस्टर जाल्ली आसा. तर हय हय. आनी अपडेट घेवन येतले आनी चोर मेळना बरोबर सगळ्यात पयली ब्रेक करूया स्टोरी. आणि तू फिल्डार आसा म्हणल्यार आमकां मेळटली ती स्टोरी. आय एम शुअर आमी सगळ्यात पयली लोकांक सांगतले की चोर कोण तो, आणि नंतर सांगतले कित्या खातीर चोरी केली, कसो गेलो, ह्योय गजाली आमी तुमच्या मुखार हाडटले. सो पळयत रावत गोवा न्यूज हबची खास सद्याची खास लायव्ह, कारण हाज्या पयलीं केन्नाच कोर्टान चोरी जावना. चोरांक कोर्टान शिक्षा दिल्या, पूण सद्या पळयलें की आमी चोरांनी कोर्टाचे सामान चोरले आनी एविडन्स चोरले. आमचे बरोबर आसा आमचे चीफ रिपोर्टर केतन गोलतकर. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब आणि RDX हांची ही जॉयंट प्रस्तुती पळयतात. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.